सांग लागीं आपयता आपणाचे भोंवती जमयता परमेश्वराचो चलयता ताचेर सगळेंच मोगाचें परमेश्वराचो चलयता ताचेर सगळेंच मोगाचें बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्मेची नवी आमेन. सर्विस्पो तुमची सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. म्हज्या प्रिच्या भयण देवान आपल्या पुताक धाडून एकूच पावटी जेजून आपली बिटवणी केली बापाक मानता ती आनी आमकां पातकांतली सोडयली आनी पवित्र आत्मेच्या आदारान आपलें जिवीत आपलें कार्य आपलो वाव ताणें चलयलो तरी ताका वायट नदरेन पडयलो आनी आयज आमी भाग्यवंत तोमास देखीन हाचो उगडास करता ताचे मजतीन मागुया आमी सदांच पवित्र आत्मेच्या आदारान सदांच ताच्या बळान आमचें जिवीत मांडूंक आनी जेजूचे शिकवणे प्रमाणे आमी सदांच चलूंक आमकां आदार मागुया आनी मिसाची भेट देवाक मानतेली जावंक वेळार आमीच जायत्या बसांनी देवाचेर एकामेकाचेर पवित्र आत्मेचेर रोखमान केल्यात तांचो उगडास करून दूख धरून बोगसणे मावक आमी तयार जावया हांव पत्की सर्पविदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचरून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान ओ म्हजो प्राण ओ म्हजो प्राण ओ म्हजो व्हड प्राण ह्या पासत बेगीन सदांच कुंवार मारयेक सगळ्या दिवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण परतून मागता सर्पविदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं सुमया काकलूत कर क्रिस्ता काकलूत कर सुमया काकलूत कर प्रार्थुया सर्व जाणार आनी मोगाळ बापा भगवंत तोमासाक तुवें क्रिस्ती संपूर्णयेचे आनी देवीक जाणवाय जोडचे उर्बेन पेटयलोय ताची शिकवण सारकी समजून घेवंक आनी ताचे देखी बरी जिणेचो पाटलाव करूंक तुजी दळार कृपा आमकां दी आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणेच्या सासणांक हेब्रेवांक बरयलोले चिठीवेले वाचप भावा भयणीनो आदल्या कोरोनाच्या काळार केल्ल्या अपराधांतली सुटका दिवंक जेजू मेलो देवान आपयलोल्यांक बायसालोलें सासणीक दायज मेलचे खातीर तो नव्या कोरोनाचो मोदेस जावन आयलो मनशांनी केल्ल्या पवित्र स्थानांत जेजू भितर सोरूंक ना असलें पवित्र स्थान खऱ्या पवित्र स्थानाचें फक्त एक चित्र तो खरें म्हणल्यार सर्गीच्या पवित्र स्थानांत भितर सरलो आनी असो तो आमचे खातीर देवा मुखार उबो जालो जशें म्हाका याज्ञीक वर्साच्या वर्सा आपलें नोय तें रगत घेवन पवित्र स्थानांत भितर सरता तशें क्रिस्ताक आपली भेटोवणी बोगोर बोगोर कोची गरज पडली ना अशें जाल्लें जाल्यार संवसार रोसला ते मेरेन ताणें जायते पावटी सोंसचें पडटलें आसलें पूण आतां ह्या निमाण्या काळार एकेच पावटी आपणाचो योद करून पातो काडून उडोवंक तो दिश्टी पडलो जशे मनीस एक फावट मोडटात आनी त्या उपरांत ताका जोडटी आसा तशें समेस्ताची पातकां आपणाचेर घेवन काडून उडोवंक क्रिस्तान एकूच फावट आपणाचो योद केलो आनी दुसरे फावटी पातकाक लागून न्हय पूण ताची वाट पळोवन आसात तांकां तारोणाचें इनाम दिवंक तो दिश्टी पडटलो देवाचें उतर हें आमचो जबाब सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात ताणें तर ओचोऱ्यां करून दाखयल्या जबाब सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात ताणें तर ओचोऱ्यां करून दाखयल्या
सोरेस्पराक रोचून गाव नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केल्लीं ओचोऱ्यां उजव्या हाताच्या बोळान आनी पवित बावल्यान जोयत व्हरून सोडवून दिल्ली. सबाब सोरेस्पराक नवें गीत रोचून गाव ताणें तोर ओचोऱ्यां करून दाखयलीं. इस्रायलाचे कुलयेतान आपलो तीर विस्वाशी मोग मोनान दोन सोरेस्परान आपली सोडवण परगटली. राष्ट्राच्या दोळ्या मुखार आपली नीत दाखोवन दिली. सबाब सोरेस्पराक नवें गीत रोचून गायात ताणें ओचोऱ्यां करून दाखयली. शेकान शेक प्रिथ्वेचेर देवाची सोडवण फांकली. आखे पृथ्वी गोणगोणान सोरेस्पराच्या मानांक कुशाल गितां घोडून गाव आनंदाचे उलास सोड. सबाब सोरेस्पराक नवें गीत रोचून गायात ताणें तोर ओचोऱ्यां करून दाखयली. किनोऱ्यो हातान धरून वेगवेगळीं वाजोत्रां घेवन सोरेस्पराक गितां गाव. तुतुऱ्यो शिंगां वाजोवन सोरेस्परा रायाची ठणठणीत वाखाणी कर. सबाब सोरेस्पराक नवें गीत रोचून गायात ताणें तोर ओचोऱ्यां करून दाखयली. उद्गार. Sorvesporak soy Sorvesporak soy soy Sorvesporak soy soy Sorvesporak soy soy. आमच्या स्वाम जेजू क्रिस्तान मरणाचो बोस केलो. शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें, अमरण परजो लायलें. Sorvesporak soy soy Sorvesporak soy soy Sorvesporak soy soy Sorvesporak soy soy. सर्वेस्पो तुमचे सोवी आसूं. मार्क पोरमोणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेरुसल्याक तावन देंवन आयलोले धर्मशास्त्री जेजू विशीं अशें म्हणूंक लागले. ताचेर बेलझेबूल बसला आनी देंवचाराच्या पोद्दाना उदेशीं तो देंवचार काडटा. तांकां आपणाचोशी आपोवन जेजू वेपारींनी तांकां सांगूंक लागलो, सैतान कसो सैतानाक भायर घालतलो. एक राज फांटोन आपणाचेरूच आड गेलें जाल्यार तें राज उबें उरूं नजो. आनी एक गोर फांटोन आपणाचेरूच आड गेलें जाल्यार तें गोर उबें उरूं नजो. तशें तर सैतान आपणाचेरूच झूज करूंक उठलो आनी फांटलो जाल्यार ताच्यान उबो रावूं नजो. ताचो शेवट पावलो. कोणाच्यान एका बलिश्ट मनशाच्या घरांत भितर रिगून त्या बलिश्टाक आदीं पयलो बांदल्या शिवाय ताचो माल लुटूंक जायना. ताका बांदतोच की ताचें घर लुटूंक जायत. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, मनशाच्या पुतां दुवांक सगलीं पातकां भोगसतलीं, देवनिंदा कोत्तीं लेगून. पूण पवित्र आत्मेचेर आड देवनिंदा करीत ताका केन्नाच भोगसणें मेळचें ना. तो सासणाक उत्ता तसल्या पातकाचो गुन्यांवकार जाता. मेळो आत्मो ताचेर बसला अशें म्हणटलें देखून हें ताणें सांगलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानी. म्हज्या प्रिच्या बंदभयणीनो, कसली वस्त आमी कोत्ता जाल्यार थिंगा आमकां बोड आसूंक जाय. ना तुजी जायना. आमी तो कितें उबारून वयर काडूंक जाय, त्या मनशाक बोड आसूंक जाय. ना तूं तें उबारून जावचें ना. आमी एकल्या लागीं जायना तें दोग तेग उबारता. आनी भशेन आमच्या जिवितांत कितें आमी कोत्तलें जाल्यार आमकां बोड आसूंक जाय. आमी साद्या जिवितांत वस्तू आमची कोत्ता, पूण आमच्या जायते फावटी आमच्यान जायना त्यो वस्तू उपरांत आमी कोत्ता. कश्यो काय?
हें घुमाणें कशें आनी हें जेजूक घडलें. थंयसर धर्मशास्त्री फारिसी आसले, तांच्यान उचोरयां करूंक जायनासलें. पूण जेजू आयलो म्हणटच उचोरयां जालीं, तांकां लॉस जाताली. तांच्यान करूंक जायना, जेजू कोत्तालो. कशें कोत्तालो कितें तरी सांगुया. लोकांक घुसपावंक सोदताले, लोकांक गोंदळां घालूंक सोदताले. तो हें सगलें उचोरयां कोत्ता, देंवचारां काडटा देंवचाराच्याच मुखेल्याच्या नांवान. बेलजेबूल म्हणटा तो देंवचारांचो मुखेली, ताच्या नांवानूच तो कोत्ता. म्हणजे तो कोत्ता तें बऱ्यान न्हय वायटान कोत्ता, लोकांक फटयता. अशें ते आवाज घालताले, खबर घालताले, जेजूचें नांव पिड्यार कोत्ताले. जेजू तांचेर ही केम व्हेरी हेवी. जेजून तांकां थोड्योश्यो सांगल्यो. एक तो मनीस आपल्याच मनशाचेर तो राहट गेलो, ताचें राज कशें चलतलें. म्हणटच देंवचाराचेरच तो राहट गेलो, ताचें राज कशें चलतलें आनी कशें घडोवन येता तें खाला पडटलें. अशें न्हय, एक घराब्यान सगलीं तर एक बाराबर आसात, इट्स ए स्ट्रेंथ. पूण भुरगीं बाळां मावय पळय झगडटात जाल्यार दॅट्स विकनेस, ताचें निसंटण जातलें. आनी जेजू सांगतालो. आनी जेजू त्या फुडें गेलो सांगूंक, जंय तर कोणी सगलीं आमच्या बातकां बोगसयतलीं, पूण पवित्र आत्म्याचेर आड पातो करीत तें ताचें बोगसोचें ना. तो सासणाक कुदता तसलें पातो कुदता. कित्याक जेन्ना जेजू आपल्या बापाच्या आत्म्या वरवीं सगलें कोत्तालो, ते बेलजेबुलाचे पदवेन कोत्तात, ते आत्म्याचेर आड येतात. आत्म्याची पदवी ते मानून घेनात, देंवचाराची पदवी मानून घेतात. अशें जेजू सांग सोदतालो. तर प्रियश्रेष्ठनो, आमी आमच्या जिवितांत पवित्र आत्मो आयिल्लो आसा आनी हो आत्मो आमकां बोर दिता. दर एक ओस करूंक, बरी ओस करूंक जेजू आपल्या बापाच्या आत्म्यान कोत्तालो, तशेंच आमी करूंक गरज आसा. आनी तेच बरोबर म्हजे इश्टनो, आमी देवाक तीन वाचुया. ह्या जेजूक देवान धाडलो देखून, आनी जेजून आपल्याच एकूच योद्न केलो. तोच योद्न आमी 2 दिसा आमी हो नव्यान समोर उरता. आमी नवी मिसाची भेट करिना, जेजून केल्ली तीच मिसाची भेट आमी आजीर कोत्ता. वी आर रिएनॅक्टिंग द सेम सॅक्रिफायस जीजस डीड टू सेव अस वन्स फॉर ऑल. आनी हेच आमी कोत्ता. जेजून तीच भेट केली, एक पावटी केली, आनी तसलो याद निघतो. देवाक दिन वाचुया, वाखाणुया, आनी 2 दिसा तीच भेट आमी कोत्ता म्हूण आमी शिताबेन वांटो घेवया. वी नीड टू टेक पार्ट, नॉट टू बी ऑब्जर्वर्स एंड अटेंडन्स. देखून आमी जबाब दिवंक जाय, गितां करूंक जाय. आनी हांव म्हणटलो आसलो, सगळीं आमी एकठांय येवन बाराबोर रावन करूंक जाय. एकलो थिंगा, एकलो थिंगा, एकलो हिंगा, एकलो हिंगा. दीस डजंट ऑगर वेल. म्हणजे हें बरें दिसना. आमी शिंपडलेलीं आसतात. एक फामील कशी बाराबोर रावन तर मिसाची भेट केली, तीच जेजूची भेट. जेजून सगल्यांक बाराबर एका मेजार घेवन आपली भेट केल्ली, तेच भाशेन आमी करपाक जाय. जाता जाल्यार करात. आय एम जस्ट सजेस्टिंग यू ऑल कॅन थिंक ओवर एंड डू इट वॉट इज बेस्ट. आनी मागुया आमकां भाग्यंत तोमासाचे मजतीन. भाग्यंत तोमास तांणी खुर्साचे जाणवायेन, पवित्र आत्म्याचे जाणवायेन पुस्तकां बरयल्यांत. फिलोसॉफी, थिओलॉजी, आनी हेच आमी सेमिनारीन शिकता आयज मेरेन. ताची शिकवण आमी मागुया ताचे मजतीन आमी सदांच पवित्र आत्म्याच्या आदारान आमचें जिवीत मांडूंक, देंवचाराचेर जोयत व्हरूंक, आनी जी मिसाची भेट कोत्ता ती जेजून केली ते भाशेन एक फामील कशी, एक पावटी केल्ली तीच भेट आमी 2 दिसा बरे भाशेन शिटाबेन वांटो घेवन संभ्रमूंक आनी आमच्या जिवितांत देवाक मानतेली करूंक. निर्बेलामचो योन करूं बापाची नदर पडूं, जेजू तुका देखूं. बापाची नदर पडूं, जेजू तुका देखूं. म्हज्या भावन भयणीनो, ही आमचें बलिदान आनी आमची देणी सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. तेच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मना खाली मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सोळेसपोर मानून घेवंक. देव आमच्या सर्गींच्या बापा, भाग्यंत तोमासाच्या पदवी दिसा कुशेन आमी तुका हो योद्न समर्पिता. ताची शिकवण घेवन एका तळ्यान आमी तुका वाखणटा आनी आमकांच आनी आमचे सर्व तुका समर्पण दिता.
हे आमचे समर्पण तुवें स्विकार कर तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराकाय वाचा. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदारा आनी सासणीच्या देवा सर काडी आनी सर ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेश्ठ सुगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळात तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफोड कोत्ताय. तुज्या विस्वाशी मोगाचे तूं तांकां गवाय कोत्ताय. तुजे सुरवणीचो फोड आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळे मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गाजयता. पवित्र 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 ठरवरांचो सर्वेस्पो तूं स्वर्गांनी संसार पडल्यात तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नांवे येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्मेक धाडून इनांनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सुसंगीच्या आदी कानावडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच तांणी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी ससनीक कोरेऱ्याचें रगत पातकांचें बोगसणी मिरच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडेसाक करात. बावार्थाचो गूढ परगटुया. जेजू मेलो जेजू जिवोन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मोन्नेचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वसता. आनी जेजूची कुडेन रगत शेवतले आमकां समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस्क आमच्या भाग्योन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोंडी बापा आनी सगळे यत्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवंसो धरून मिल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती भाग्योन जुजे तिच्या पोती सांगाती भाग्योन धर्म दुता भाग्योन तोमास दाकीन आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी मोहीम गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणांत सरपदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणेच्या ससनांक. आमेन. देव कितलो मोगाड आमकां तो आपल्या भाग्योन दिवन आमची वाट सोंपी कोत्ता आनी आमकां जेजू दिवन एक पावटीच भेट केल्या. पवित्र आत्मो दिवन आमकां आमची वाट चलोवंक आमकां सोंपें केलां आदार दिला. दिन वासून उपकारी काडसान
जेजून चुकलें प्रार्थन घेवन सुर्गीच्या बापाक म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या जेण्यांक आमी बरवंशें नोतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व वाखादांतली वटाय. कित्याक शाश्वती पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या ससनांक. सुमी जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्टी घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणेच्या ससनांक. आमेन. सुमेची शांती सदांकाल तुमचे सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मायमोगान जेजू शांती भेटूया. देवाचे शिले संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुमी जेजू क्रिस्ता जिवेदा जपता बापाचे कुशे प्रमाणे आनी पवित्र आत्म्याच्या सहकारान तुज्या मना वरवीं संवसाराक तुवें जिवीत दिलें. हे तुजे पवित्र कुडीन रक्ता वरवीं सगळें आमच्या कोटेपणांतलीं आनी सूर वायटांतलीं आमकां निवार आनी सदांच तुज्या आज्ञा पाळूंक आमकां आदार दी. आनी तुजे सोशिल्लीं वेगळीं सरूंक कोदींच आमकां निर्मी नाका. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणाक आमकां आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. नवो जीव दिवच्या आमचो आत्मो ताणेला, देवाक ताणेला. आमचे काळी संतरेकता, देवाक अंतरेकता. आमचो आत्मो ताणेला, देवाक ताणेला. आमचे काळी संतरेकता, देवाक अंतरेकता. प्रार्थुया. देव आमच्या सुर्गीच्या बापा, जेजू आमचो जिवोंडो, ताचे वरवीं तूं आमकां पोसताय. तोच आमचो गुरू, ताचे शीस आमकां करून तो शिकयता तें सगळें सोत आमचे जिणेंत मानून घेवंक आनी प्रिती मोगाच्या कोन्यांनी तें पाडूंक आमकां कृपा दी म्हूण भाग्योन तोमासाच्या परबी दिसा आमी तुजे लागीं विस्वासान मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्पविदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन पवित्र आत्म्याच्या आदारान जेजूच्या उतरा प्रमाणे चलूंक तुमकां धाडटा. देवाचे गोड उपकार. एका सोन्या देवा सगळीं आमी बसूया. एकाच नीज देवाची सेवा आमी करूया.